पितेचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी जेजू सगळे आमचें जिवीत एकवटून हो वेळ सादतना दोगां मनशांची आमी आठवण करुया. एक म्हणजे आमचो जेजुईट ब्रदर. आमचे संस्थेन ब्रदर असतात आनी फादर असतात जेजुटा मध्ये. वो सांत इनासाच्या बंगल्याशी एका धाकट्या घरांत जियेतालो. 14 वर्सांचो आसतना तो एक कॉलेजीन जेजुटांचे काम करूंक गेलो आनी मागीर ताका देवाचें आपोवणें आयलें आनी ताणें प्रवेश घेतलो. प्रवेश घेतल्या उपरांत ताका एक कॉलेजीन सांकिस्तांव आनी इन्फर्मेरियन म्हणजे नर्स कसो ते कॉलेजीचो ताका धाडलो. जे कोण पळय भुरगे सीक पडटाले तांचो तो इतलो परामर्श करतालो की आख्खी रातभर पर्यंत तांचे बरोबर रावतालो आनी हे भाशेन ताका जॅम नासताली आनी ताका लागून तो दुयेंत पडलो. ते मेरेन ताका 41 वर्सांक एका आनीक कॉलेजीन बिलबाव म्हणटा पळय थंय धाडलो. थंयसर तो कितें करतालो, तो दाराचे थंयसर आसतालो आनी दार उकडटालो आनी बंद करतालो कॉलेजीचें. पूण ताणें एकदम देवसपणी केलें, एकदम भक्तीपणी. कित्याक जेन्ना कोण येतालो तांकां तो जेजू म्हणून तांकां येवकार दितालो. वेताळां तांकां बरें उत्तर दिवन तांकां धाडटालो. हे भाशेन तो थंयसर खालतीकायेन जियेतालो आनी ताका हें सांतपणाचें जिवीत मेळ्ळें, ताका मान दिलो. आनी एकलो आसा निकलस तोलेंतिनोचो. हे इतालियाक बारी म्हणटा पळय त्या खालच्या भागांतलो. ल्हानूच आसतना इतलो तो म्हणजे पवित्रपणान जियेतालो की 17 वर्सांचो आसतना ताका एक पदवी मेळ्ळी कानोन म्हणून. हुशार आसलेलो ताका आनी बरो फुडार आसलेलो, पूण ताणें हें सगळें सोडलें आनी एक खालती मोटवाशी जालो. हे मोटवाशीपणाचें जिवीत जियेतना तो 2 वस्तू एकदम ठामपणी करी. एक म्हणजे गरिबांक तो भरपूर मदत करी, कितें आसा तितलें तांकां दितालो. दुसरें म्हणजे मीस जेन्ना तो भेटयतालो तेन्ना ताका भितरल्या भितर जे आत्मे त्या मिसांतल्यान जांचे पासून मागणें केल्लें आसा तांकां सुटका मेळिल्ली आसा ती तो पळयतालो. हे भाशेन ताणें आपलें जिवीत जाल्लें आनी ताकाय सांताचो मान मेळ्ळो. कित्याक मेल्या उपरांत ताचे हात पळय आसलेले त्या गांवांत तर कितें जायत ते हात रोगतान बोत्तालेत आनी आजून पर्यंत बोत्तात अशें म्हणटात. तर आमी जे पळय भक्त आसात तांचे कडेन मागया आमचें जिवीत आमी भक्तीपणी जियेता. कोडीक आमकां तो मान मेळ्ळो ना जायत, पूण आमी जेजू सगळें जियेता म्हणटच जेजू आमचें सगळें वावुरता. आयज आमकां दाखयतलो कशे भाशेन आमी सुबेज करूंक जाय. फकत गिन्यानूच न्हय, पूण गिन्यान जेन्ना मोगान देवाचें बरोवन येता तेन्ना आमी देवा सारकीं उदीक जाता. जितले पाटी आमी जावंक ना तितले पाटी आमी आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोरपोदेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सोरपोदेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या भक्तांक आमच्या भावा भयणीक मैमेवंत करून तुजो अगणीत मोग आमचे थंय तूं दाखयत आसाय. तांची देख घेवन तुज्या पुताचो विस्वाशीपणान पाटलाव करूंक तांचे विणवणेन आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. चित दिवन आतां आमी देवाचें उतर आयकोया. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो,
संवसारी जाणवाय गर्वान फुलयता, मोग बांदून हाडटा, आपूण कितेंय जाणा म्हूण सोजमोता, तो फावो तें परी तें वळखना. पूण देवाचो मोग कोत्ता त्या मनशाक देव बरो वळखता. देखून आतां कुड्यां देवाक भेटयलेल्या खाणा विशीं उलोवन कुडो देव म्हणलोलो संवसारांत नाच आनी एका भायर आनीक देव ना म्हूण आमी जाणव. कित्याक जोरूय जावं सर्गी जावं संवसारी देव म्हणल्यार आसात आनी खरेंच तसले देव आनी दोनी जायते आसात. तरी आमकां एकूच देव आसा, बाप तो, ताचे तांय सगळें येता आनीक आमी ताचे खातीर आसां. आनीक एकलो सोमी आसा, जेजू क्रिस्त. हाचे वरवीं सगळें येता आनी ताचेच खातीर आमी आसां. पूण ही ओळख सगळ्यांक ना. थोड्यांक असल्या कुड्या देवाची इतली संवय जाल्या की आज लेगून भेटयलेलें खाण खरेंच तें एका कुड्या देवाक भेटयलेलें जाल्या परी तीं खातात आनी अशें ताचें अंतस्कन हुस्कोत देखून मेलें जाता. आनीक जेसे खातीर क्रिस्त मेलो त्या तुज्या असोक भावाचो तुजे जाणवायेक लागून इबाड जातलो. हे परी भावा भयणाचेर आडपातक करून आनी तांच्या असोक अंतस्कनाक धोको दिवन क्रिस्ताचेर आड तुमी पातक कोत्तात. म्हणटच जेवण लागून म्हजो भाव जेवणाक लागून म्हजो भाव पातक करूंक पावता जाल्यार ह्या फुडें म्हज्या भावाक खोटी देख जावंक आनी केन्नाच हांव मांस खावचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ताव घेतलाय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयसतान तुका तावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुज्या मुखार उक्त्यो. आमचो जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. सांद्या सांदो म्हजे कुडी तुवें घोडलाय. म्हजे आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हज्या सैम म्हळ्यार एक अजाप. सगळीं तुजीं कर्तुबां अजापाचीं. तांचे खातीर ताका दिनवासतां. आमचो जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. देवा म्हजी चवकशी कर आनी म्हजें अंतस्कन तपासून काड. म्हजी परिक्षा कर आनी म्हजीं चिंतनां वळखून घे. वांकड्या मार्गान हांव चलो ना जावं म्हूण पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. आमचो जबाब. सासणाच्या जिविताच्या मार्गार म्हजीं पावलां घाल. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorves porok, soy sorves
सर्वेस मोराक सोय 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 सर्वेस मोराक सोय सर्वेस मोराक सोय सर्वेस मोराक सोय सोय आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें सुपूर्णायेक पावला. Soy sorbes morak, soy sorbes morak, soy sorbes morak, soy soy. Soy sorbes morak, soy sorbes morak, soy sorbes morak, soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिस्सांक म्हणलें, तुमकां म्हाका कान दितोल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तुमकां जळटात तांकां बरें करात, तुमचेर शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात, तुमकां वायट कोत्तात तांचे पासत मागात. कोण तुका एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुजो जुबो काडून घेयत ताका आंगोस्त्रोय व्हरूंक आडाय नाका. तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी वस्त काडून व्हेल्यार ताचे कडची ती परत मागून नाका. येरांनी तुमचे सोरी केलोलें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सोरी करात. तुमचो मोग कोत्तेल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुणें कसलें. तर पातकी लेगून आपणाचो मोग कोत्तेल्यांचो मोग कोत्तात आनी तुमकां बरें कोत्तेल्यांकूच तुमी बरें करीत शात जाल्यार तातूंत तुमचें पुणें कसलें. पातकी पर्यान तशेंच कोत्तात. जांचे लागचें परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकांच तुमी कितें उश्णें दिशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुणें कसलें. दिलां तितलें परत घेवच्या मनान पातकी पातक्यांक उश्णें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा धरिनासतना हेरांक उश्णें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी परमेश्वराचीं भुरगीं तुमी जातल्यात. तर अनुपकार्यां आनी वायटोव्या सोरी तो कोणवाळो. तुमचो बाप दयाळ तशींच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी देव तुमकां बक्षितलो. दियात आनी तुमकांय मेळटलें. बरें चिकार धांपून चेपून आलोवन आनी ओतो सोर सुयेन भरलेलें माप तुमचे उंटयेंत पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. भणीनो आनी भावनो, देव आमचो मोग सदांच कोत्ता. जशे भाशेन एका वायरान इलेक्ट्रिकल करंट चालूच आसा, ऑन केलो की ना लायट पेट्टा. तेच भाशेन आमी तो देवाचो मोग करीत, देवाचो मोग आमचे सवें पेटोवंक लागता. सुरवातीक म्हण न्हय तूं आमी देवाचो मोग आमकां जाय पळय तो कसो कोत्ता. आतां कुड्डे देव ते जिवे न्हय, तांचे मदीं तो करंट ना मोगाचो. ताका लागून
आमी आमचोच मोग तांचे मदें घालता पूण तातूंतल्यान आमकां कांय मेळना. ताका लागून आमी निराशे जाता. पूण देवाचो मोग तर आमी करीत, तो सगल्या देण्याचो दातार. हाचे वरवीं सगळे येता आनी ताचेच खातीर आमी आसा. ताचे सोरशींतल्यान आमकां सगळें मेळटा आनी ताका लागून आमी आसा. म्हणटच आमकां तर बरें करूंक जाय जाल्यार दुसरें वाचप आमकां सांगता कशे भाशेन काल आमी आयकल्ले देवाचे मानामेद हो कशे भाशेन आमी भाग्यां जावंक शकता पळय ती. तो आमकां सांगता हें कठीण पळय तें करूंक जाय. दुस्मानाचो मोग करात, तुमकां जळटात तांकां बरें करात, तुमकां शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद घालात. हें कित्याक लागून? आमच्या लागीं तें सोंपेपणी जाता? जायना. पूण जेन्ना आमी देवाचो मोग करूंक लागता तेन्ना हें सगळें आमचे सरशीं व्हांवूंक लागता. तर हेरांनी तुमचे सोरी केलोलें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सोरी करात. वय, पूण ओदीकूय जशे भाशेन देव करता ते भाशेन. म्हणटच हांगसर तो आमकां सांगता हें दुसऱ्यांनी केलें तर पातकी लोक तेच भाशेन करतात न्हय, तुमी ताचे कीन सुबेज करूंक जाय. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी परमेश्वराचीं भुरगीं तुमी जातल्यात. तर अणउपकार्यां आनी वायटोव्यां सोरी तो कोणवाळो ते भाशेन आमी खोळमाळी जावंक जाय. तुमचो बाप दोयाळ तशींच तुमी दोयाळ जायात. भयणीनो आनी भावनो, हें फकत आमी जेजूचें सवें ताचो मोग करूंक लागलें की ना, ताचो मोग मागीर आमचें सवें वाडोवंक लागता. आनी ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमकां मेळटलें तें सांगलां. तर हिंचें माप आमी घेवया आपलेपणाचें वो देवपणाचें. देवपणाचें तर घेत जाल्यार आमची वाड जायत वेतली आनी जशे भाशेन जेजून आमचो मोग केला तेच भाशेन जेजू आमचें सवें दुसऱ्यांचो पेल्याचो मोग करतलो. हातून की आमकां सगळें बरेंपण फावो जातलें. तर ह्या वेळार आमचे हात तशे जोडया, उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान देवान आमी बरोवन येता, देवाक आमी स्विकारया. देवा सरशीं आमचें सगळें आहा तितलें सुस्कार भायर सोडटना भायर काडया. बरें वायट आनी पोजडें आहा तितलें सगळें ताचें दवरलें की तें नितळ निर्मळ जाता, सगळें पुसून वेता. कित्याक ताणें आपल्या रोगतान आपलो मोग आमचे सरशीं दाखयलेलो आसा. आनी परी आमचें हें दोशीपण तें तो सारकें कोत्ता आनी आमी एकवटान जिवंक लागता. हें पातक आमचें सरशिल्लें काडलें की ना, अदीक आनी अदीक देवा सारकीं आमी जावंक लागता. ताच्या मोगान आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक लागता. ही कृपा आमकां मेळ्ळेली आसा. म्हणटच देवान बाकीचें सगळें थाऱ्यार हाडच्याक आमी दुसऱ्यां पासत मागया. आनी जितलें आमी दुसऱ्यां पासत मागतल्या तितलें आमचेच पासत आमी मागतल्या अशें जावंक लागता. आनी देवान आमकां असल्या मोगाची आठवण करून दिलेली आसा. तर ह्या वेळार संवसारा पासत आमी मागया. सोर पोदेदरा आनी काकुळचरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवणायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. Page 35, C16. Pormeshwarak Vardhana Sam
म्हज्या भयणीनो आनी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमच्या मागण्यांक कोणवळेन खान दी आनी तुज्या भक्तांचे विनोतीन भाग्योन गराते आनी निकोलास ह्या बलिदानांत फावो ते परी तुजी सेवा करूंक आनी ताचो फळ आमचे जिणेंत दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर्पुदितरा आनी सासणाच्या देवा, सोर्वकालीन सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सुभा नव्या बळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर ओंपता. तुझे पुरो जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी आद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धर्मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पती बागेवन झुजे बागेवन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक Amen. जेजून शिकयलेले मागणे आतां आमी ताका एकवटोन ताच्या भावनांनी ताच्या चिंतनांनी म्हणया आनी सगळे जाणांक बरेपण मागया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन उतरकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासणांच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरून दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. Amen. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. Amen. जेजूक आमी आत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणून आमी ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सरशिल्लो कोडसुडूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. Amen. Page 59, D22. Gionu, Gionu, Giedavu, Hamnoi bun debodu, Moje sove, sove Jesu, Moje sove, sove Jesu. गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. Amen. मागुया. सोर पोदेदारा शांतीच्या आनी सोर बुजोवणेच्या बापा तुज्या भक्तां खातीर तुका वाखाणूंक आमी तुजीं भुरगीं हांगा आज एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र जेवणांत तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बोळान
ह्या संवसारांत तुजे पवित्रतायेन आमी बरो आनी स्वर्गार सासणाची सडवण जोडून आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणीच्या सांगाता निरंतरी तुका वाखाणूंक पावो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. भयणीनो आनी भावनो, देवाक आमी दिनवासया, कित्याक मिसान वांटो घेवन देव आमचे उद्देशी कितल्या जाणांक बरेपण फावो करता. आमच्या मागण्याच्या धर्मान हें सगळें घडटा. आमी देवाक आर्कांत दीत रावया. ह्या संवसारांत खूब चलता, तातूंतली सगळ्यांना आमकां सुटका दिवची आनी खरेपणी देवाचो मोग आमी अणभवूंक पावची. तर हो आशिर्वाद आतां आमी घेवन देवाक वाखाणीत रावया. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां एकवटान रावंक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page 92 F15.